बूट काढल्यामुळे आज आम्ही वॉर्ड नंबर 11 या भागान आसा आणि ह्या वॉर्डान म्हाका दिसता आज एक काम आम्ही घेतला म्हणजे एका पायणी भितर तांचे पेवर्स तांची ड्रेनेज इम्प्रूव करपाचें काम आम्ही घेतला आणि हे काम खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें। हांव हांगा मुद्दम आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांव देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक देव बरें करूं म्हणटा की ही जी बारीक बारीक कामां आशिल्लीं पयलीं कॉन्सिलर्स करताले पूण कॉन्सिलर्साक एक लिमिटेड फंड येता म्हणजे तांकां येदो व्हडलो वॉर्ड सांबाळपाक म्हाका दिसता थोडो फार कठीण जाता आणि ती कामां खंय तरी उरतालीं मागीर ते फुडल्या 5 वर्सांक जातालीं मागीर कॉन्सिलराचेर दोश येतालो। ती कामां बारीक बारीक करपाक आमकां सरकारान सवलत दिली। आमचो सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सरकाराचे बेनिफीट पावचे सरकाराच्यो स्किम्स पावच्यो हाच्या खातीर सरकार काम करीत आसता आणि त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ही जी बारीक बारीक कामां आसा आज तुमी पळयता ह्या पायणीनसून आमी ह्या घरा पर्यंत पावले म्हणजे ह्या वाठारांतलें हांगचें हें लास्ट घर। सो प्रत्येक घरापर्यंत सरकाराचें काम पावप सरकाराचें डेव्हलपमेंट पावप हाच्या खातीर आमकां MLA लेड फंड म्हणून आमकां दिल्लो आसा 2.5 कोटीचो। गेली 5 वर्सां हो फंड आमकां मेळटा आनी ताच्या खातीर ही बारीक बारीक कामां आमकां करपाक शकता आनी कॉन्सिलराक जी जायना तांच्या कॉर्डिनेशनान बाबा आमी बी थंय तांकां हेल्प करून ही उरिल्लीं कामां करता जेणे करून सर्वांगीण विकास म्हणटा तो एक वॉर्डाचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो टोटल एरियाचो विकास जाता नाजाल्यार खंय तरी हाजे पयलीं जायनाशिल्लो। ताच्या खातीर मुखेलमंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा हांगाच्या कॉन्सिलराचे नारायण बोरकर ताणेंय बी हांगा खूब गरज केल्लो आसा हांगा पयलो आनी हो एडिशनली जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक खूब बरें जातलें। पावसांत जो त्रास जातालो तो कमी जातलो। हाज्याय पयलीं हांगा तांचो टॉयलेटीचो इश्यू आशिल्लो तो टॉयलेटीचो इश्यू आमी तांकां सेटल करून दिलो आनी अशें बारीक बारीक जी कामां आसतात तीच खरी चड म्हत्वाची आसता ती आमी करून दिली म्हणून हांव तांचेय म्हणजे तांचेय कॉपरेशन लागता ते कॉपरेट करत आसता हाच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक पयलू आमचो आमदार दाजी बाईचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक म्हणल्यार 15 वर्सां जालीं बांदा जिखोन येयल्या उपरांत बांदा केलें लोपाक हे उपरांत मागीर कोणेच करना म्हणजे आतां हे धरून 3 टर्म जालो आनी फर्स्ट टायम आमचे ह्या वाड्यार दाजीबाईन इनसेंट घेवन आमचे हे पेवर्स म्हण आनी कितें म्हण प्लस ते इस्लामपुराचे ते कितें तरी रिटर्निंग ऑयल तो सगळो आमी दाजीबाई करता आनी आमी सगळ्यांक पयलू दाजीबाईक मनासून थँक्यू म्हणपाचें। आनी दुसरें म्हणल्यार मेन म्हणल्यार आमी सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन सगळे जातीच्या लोकांनी मेळून ह्या फावटी आमी दाजीबाईक सपोर्ट करून जिखून व्हरता जाय गेल्या परस डबल टिबल वोटांनी जिखून व्हरता जाय हें म्हाजें म्हणटा। हम तुम्हारे साथ हैं हम तुम्हारे साथ हैं आनी ती आमचे आमदार करीत आसा हांगा एक बरें दिसता पळोवपाक कितें सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता हेच्यावन इम्पॉर्टन्स आनी कांयच ना जेन्ना सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता पळय तो खरो लिडर म्हाका जे आनी समजा सगळे जाण लिडर एक जाता पळय डेव्हलपमेंट जावपाचे चड चान्सीस आसा। आतां रोखडेंच आमचें इलेक्शन सुद्दां आसतलें त्या इलेक्शनान ज्या जाग्याचेर आमचो आमदार आसता पळय त्याचे कावन्सिलर समज येयलो जाल्यार त्या वॉर्डान चड कामां जावपाची शक्यता चड आसता। अजून पळयतलेच जे हांव वॉर्ड नंबर हांव कावन्सिलर इलेक्ट जाल्लो आसा आनी म्हाजो कलीग MLA समज म्हाजो तेजो हांव कावन्सिलर आसा जाल्यार म्हाज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट चड जाता। मागीर तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदतां जे फाल्यां सकाळीं समज इलेक्शन बी जालें जाल्यार जे MLA जे बॅकिंग करता पळय तेच्याच फाटल्यान रावपाचें आनी ते वॉर्ड कावन्सिलर तेका धाडटा। आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा MLA साहेब जे तुमी वास्को डेव्हलपमेंट जाता ते तुमी पळयलां कितें कितें तरी पयलीं वास्को कशी आसलेलें आनी आतां कशी दिसता रोड म्हणनाका ते फुटपाथ आतां फुटपाथीचें काम चालू आसा ते डेव्हलपमेंट आतां जातलें पावस सोंपता म्हळ्यार आमचें ते कंप्लीट करून घेतले आनी तशेंच गार्डनाचें काम आहा तें पेंडींग आहा तें करतले आमचे सर आनी तशें वास्कोन तें कितें आहा तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार तुमी सराच्या ऑफिसान येवन तुमी थंय मांडचें तुमचें कितें घराणें कितें आसा तुमी मांडपाची आनी म्हाका रिक्वेस्ट करा सराक मातशें थंय लक्ष दिवपाचें सरांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिवपाचें। थँक्यू। हांगा ते फुटपाथ इनोग्रेशन जालें तेव्हा सर आमचे दाजी सराक व्हडलो थँक्स सांगता ते 15 वर्स जाले
कितले जाणांक आमी सांगले की ते हे एक प्रॉब्लम आहा आमकां वाट्याच्या लोकांचे, ताका लागून हांव सराक थँक्स म्हणटा की ते 15 वर्स कोण काम करूं ना, सरान करून दाखयलें. आनी बारीक जर कितें जर काम असलें तर सरा कडेन गेले तर सरान केन्ना आमकां रिटर्न धाडूं ना, कशें बी करून ते काम करून दिता आमकां. हांव सराक थँक्स म्हणटा. थँक्यू.